सगळीं कशें बरें आहाय न्हू. सो आयज सा तकली बेजार जाल मगे कित्याक काय म्हणटा तुमी. आयज हांव कामाचें आसतना व्हिडियो चोयलो आनी व्हिडियो चोयतना आनी कोणाय व्हिडियो काय म्हणटा हो सुभाष वेर्लेकार आनी तो लायव प्रेसाचेर सांगता लोकांक गोंय साहेबाक हिंगासो व्हराय म्हूण आनी ते गोंय साहेब म्हणा काय म्हूण तो आनी त्या त्या सायडीन 4-5 जड्डे आहले. तो कित करून म्हणटा DNA check करूं जाय म्हणटा गेलो. आरे लोलया बोंड्या तुगे पळय त्या सायडीन आहाय चोय आनी तुगेलें मेंदू मरे भितोयल्यान ते किडी किडी आहाय ते पेडे आलो आहाय हय तेंक मरे तेंक DNA check करूं पडो तुजो कळ्ळो मरे. आं कित उलयत रे तूं. आम हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान बोर भाशेन चलताय मरे. तेंगे फंक्शन आहले आम वयताय मरे. हिंदू गे आहले हिंदू गणपती आहले गणपती वयताय, तेंगे ईद आहले ईदा वयताय आमी, ते आमगे येताय क्रिसमस न्यू इयरा फेस्ता. आम हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान बोर भाशेन रावता तेंका पाड करूंक भोंवता मरे तूं आतां युता गो. आं जाणट्या जोड्डो मरे तूं. आं आजून तकली तकली मरे तुगे हें जाल्या सारको मेंद तुगे तो करपोलो आतां भितयल्यान. आं आनी हांव CM ही मॅसेज हें कोरय शेअर कोरय कळ्ळें तुका. CM तूं खरें CM बरो जाल्या न्हू आमचे गोंयचे पासत गोंयचे लोकां पासत चिंतिता हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान पासत तूं हें एक्शन घेवपा जाय. सगळ्यां CM तुका बिस्तो निवडून हाडो ना हिंगा. एसो एसो मनशां पयलीं जेलीन घालूंक जाय. आं रिलीजना मद येयल मरे तो रिलीजना मद तेका येवपाक येना. हो आमचें मत झगडीं घालून येयला आम कितें आम तोंडांतल्यान कितें भायर सोद काय म्हूण पूण आम क्रिस्तांव तेसो न्हू आम गाडी बी मारपा न्हू तेसो न्हू आम बरे भाशेन सांगताय तुमकां. आनी CM हांव रिक्वेस्ट करता प्लीज हेजी एक्शन तुवें घेवपा जाय कित्याक आम सोशल मिडियाचेर आसताय सदांच आनी आम ती कमेंट्स आयकों पडटाय. आनी आमगे देवा आमगे देवा आनी तुमगे देवा कोणागेले देवा कोणें कांयच म्हणूं जायना. आनी गोंय साहेब न्हू म्हणटा तो आरे तो लोकांनी आमगे गोंयच्या लोकांनी तेका गोंय साहेब बांदून घेयला. आं लोक कित्याक येता तेगे बेसांव आनी आमगे गोंय आमगे गोंय राखलो राखील तेणें लोकांक जायत ब्लेसींग घेवन वयताय लोक थिंग येताय आनी. आं तुक तुक कळपा ना तूं जाणटे जाण मरे तुगे ते तकली मरे तुका DNA करूंक जाय तुगे ते पेडे जालो आहा तुगे तकली. सो फ्रेंड्स आनी आनी चड उलयना चड आनी रागान उलयना चड आनी मगे 2 उतरां आयकील म्हूण तुम सगळ्यांक काळजान सान देव बरें करूं म्हणटा. आनी सो मोगान रावाय झगडो नाकाय. आनी हांव सदां सांगता झगडो नाकाय बरे भाशेन रावाय. ब्लॉग मगे ब्लॉग आसताय सदां आनी सगल्यांक तुमी तुम देवा बेसांव पडूं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान प्लीज झगडीं कोनाकाय ओके. हे जड्ड्या कांय खबर ना आनी त्या सायडीन जड्डे आहाय ते पासून तेंचे पासून DNA check करूंक पडटलें म्हाका. ओके फ्रेंड्स चल बाय मोग आसूं.